विलेज पंचायत सिरसाय हांगा वुमन्स डे सेलिब्रेट करता. एक्चुली तो 8 मार्चाक आशिल्लो, पण आमच्या गोवच्या महिलांक सारसाचो प्रोग्रामान ती एंगेज आसली, ताका लागून तो करूंक गावलो ना, आमी तो पोस्टपोन केलो. जेन्ना आमकां सेक्रेटरीन सांगलें की बायलांक लागून एक 10,000 आमी बजेटाक रिजर्व दवरला, तुमी एक बारीकसो प्रोग्राम करूं शकता, तेन्ना आमी आमच्या मेंबरा भितर डिसायड करून हो प्रोग्राम आयचो दवरलेलो आसा आनी तो फूल यशस्वी असो जाला अशें म्हाका दिसता. आनी बायलांनी खूब एंटरटेन केलें हांगासर, तांकां एक कामांतल्यान आपल्या एक विरंगुळो कसो गावलो आनी खूब एन्जॉय केलें. ते म्हणून हांव म्हजे शब्द. प्रोग्रामाच्या निमतान तुमी कितें कितें हांगासर आयज अरेंजमेंट अशें दवरलेलें, आमी कितें कितें? हांगासर प्रोग्रामाच्या निमतान म्हणजे कॉम्पिटिशन अशें दवरलेलें की न्युट्रिशन फुडाचेर, मिलेट्साचेर, तशेंच फातयेचेर कॉम्पिटिशन आसलें हांगासर आनी स्पोर्ट्स प्रायजीसूय आसल्यो, म्हणजे गेमी आसल्यो. आनी आतां आमचो एक फॅशन शो आसतलो हांगासर, तितूनूय बायलां आमचे एंटरटेन जावन एन्जॉय करतलीं.